अच्छा. नमस्कार. हांव श्रीजू कुमार पिल्ले. आमचो एक कंपनी आसा वेर्ना इंडस्ट्रियल एस्टेट, रियल एस्टेट कंपनी, एसजे कन्स्ट्रक्शन म्हणून. आमी बेसिकली कन्स्ट्रक्शन बिल्डिंगां बीन करता. वेर्ना, नुवें हे सगळे जाग्यार करता. आमी खूब जाणांक कॉन्ट्रॅक्ट दिता आनी कामां सगळे वेवस्थीत करून घेता पार्टी कडल्यान. आतां पळय 6 तारखेक हांवें एक मनीस मोहम्मद शेख म्हणून मडगांवचो एक मनशाक हांवें पयलीं एक 8-9 म्हयने पयलीं काम दिल्लो शटर बसोवपाचो आमचो एक प्रोजेक्टाक लागून. त्या प्रोजेक्टाक तेणी पेमेंट घेतिल्लो 50% पेमेंट घेवन तेणी 1 म्हयने भितर तो काम कंप्लीट करून दिता म्हणिल्लो. पूण तेणी 8 म्हयने घेतले आनी आमचो प्रोजेक्ट टोटल डिले जालो आनी आमकां लॉसीस फेस करचे पडलो. तेणी ते सुद्दां कंप्लीट करूंक ना 8 म्हयन्यांत. बारीक बारीक खूब अरावंड 25% बारीक बारीक कामां खूब उरलेले. ताका आमी कंटिन्युअस फॉलोअप आशिल्लो की येवन कामां कंप्लीट कर आनी तुजें बील कितें आसा तें तूं दी आनी आमी तुका पेमेंट करपाक रेडी आसा. पूण हो रातचो 10:30-11 सुमार सोरो पिवन कितें खबर ना फोन करून आमकां धमकी दिता की हांव तुका मारतलो, तुज्या घरा कडेन येवन हें करतले, तोडफोड करतलो, तुजे बायलेक मारतलो, मम्मीक मारतलो, डॅडीक मारतलो, हे तुका हांगा रावपाक दिवचें ना, हें तें म्हणून. मागीर 29th ऑफ ऑगस्टाक जुलयाक पयलीं जाल्ले गजाली आनी 30th हांवें कंप्लेंट लॉन्च केल्लो वेर्ना पोलीस स्टेशनाक की म्हाका थ्रेटन आसा म्हणून तेज्या कडल्यान. ओके, म्हाज्या फॅमिलीक आनी म्हाका थ्रेटन आसा म्हणून. मागीर पोलीसवाल्यान त्या टायमार कांय एक्शन घेवना, कांय ना, फक्त नांवाक लागून ताका फोन केलो आनी कितें सांगलें तें खबर ना. परतून तेणी ऑगस्टा म्हयन्यान डॅडीक फोन केलो आनी परतून गाडी सोंपपाक लागलो. तेन्ना सुद्दां हांवें सोडलें, कांय सांगूना. फक्त पीआय वेर्ना पीआयक हांवें फोन करून सांगलें अशी अशी गजाली आसा. तेणी सांगलें ना आपूण उलयता आनी सेटल करता. हांव जेन्ना नाशिल्लो, आउट ऑफ स्टेशन आशिल्लो, म्हाज्या घराचें कितें तरी सर्जरी आशिल्लो, म्हाज्या मम्मीचो सर्जरी आशिल्लो म्हणून हांव भायर गेल्लो. हांव आनी डॅडी फॅमिली कोण नाशिल्लो. त्या टायमार हो 5 जाणांक घेवन म्हाज्या घरा कडेन ट्रेसपास केल्लो. हें सुद्दां सगळें हांवें कंप्लेनां सगळें घातिल्लें आसा. म्हाका मारपा येयलो, बरो जालो ते दीस हांव नाशिल्लो म्हणून घरा कडेन. तेन्ना ताका लागून हांव साल्वार ते दीस. आतां पयर सॅटर्डे 6 हें आतां सप्टेंबर म्हयने 6 तारखेक सॅटर्डे अरावंड 3:30 दनपारां 3-3:30 हो म्हाजो ऑफिसान एक 4-5 भुरग्यांक घेवन येता. हांव हांगा ऑफिसाचो काम करतालो बसून, हांव आनी म्हाजो डॅडी. हो सडनली येयलो भितर आनी म्हाका म्हणपाक लागलो तूं आयज म्हाजो पेमेंट क्लियर करना जाल्यार हांव तुका सोडपाना. हांवें सांगलें तुजें पेमेंट दिवपाक आमकां कांय प्रॉब्लम ना, पूण तूं तुजें काम कितें आसा तें क्लियर कर आनी तूं तुजें पेमेंट घे. जीएसटी कितें आसा तें एज पर लॉ जीएसटी कितें आसा जीएसटी बील दिना. हांव कांय दिना म्हणपाक लागलो. तूं म्हाजें आयज पेमेंट दिना तुका हांव जितो हांगा मारतलो म्हणपाक लागलो. जाल्यार मार म्हणलें, मारपा जाल्यार मार म्हणलें. हांव चॅराच्यान जेन्ना उबो जालो तेन्ना हेणी काडून म्हाका तापड मारल्या आनी ते टेबल बीन आसा थंय भितर, ग्लासीचो टेबल बीन आसा, ते सगळे काडून म्हाज्या तकलेर मारपा आशिल्लो. म्हाजे स्टाफ आनी म्हाजे डॅडी आशिल्लो म्हणून हांव ते दीस साल्वार. नाल्यार हांव आयज हे दीस पळोवपाक म्हाका दिसना पळोवपाक जाता आशिल्लो म्हणून आयज कितें आहा ते पुलीसवाले एक तरी एक्शन घेवपाचें हेजे वयर. नाजाल्यार म्हाका खबर ना हें लॉ एंड ऑर्डर कितें जालें काय म्हणून. म्हाजे स्टाफ आसा फाटल्यान, म्हाज्या स्टाफाक विचारा, हेंकां कितें कितें बुरशे गाडयो सोंपल्या तांणी. आमी केन्ना आयकूंक ना तशे बुरशे गाडयो सोंपल्या तांणी. आनी देवा आमचे देव आसा, आमी हिंदू धर्म, आमी देवाक इतलें मानता. त्या देवा वर येवन मुसलमान येवन डायरेक्ट थुकता. हें कितें चालू कितें आहा? म्हाज्या ऑफिसा भितर येवन ट्रेसपास करून म्हाका मारता, म्हाज्या स्टाफा वयर हात उबारता, गाडी सोंपता. म्हाजे डॅडी 75 years ओल्ड डॅडी, तेजे वयर हात उबारपाक पळयता तो. म्हाका खबर ना वेर्ना पोलीस स्टेशनाक कोणाचो प्रेशर आसा काय म्हाका कांय खबर ना. मातसो तुमी समजून घेवपाक आनी करून घेवपाक, कितें एक्शन घेवपाक तें प्लीज गव्हर्मेंट करून घेवपाक जाय. एक्शन कितें घेवपाक. म्हाजो स्टाफ आतां उलयतले. म्हजें नांव सिया करता. इतले वर्सां आमी कोणाच्यान केन्ना कोणा कडल्यान गाडी घेवना. बरे भशेन आमी काम करता. इवन ताका खूब जाण असो सप्लायर आसा जे केन्ना कोणा कडेन तेजे कडेन वायटपण अशें ना. जाता मातशी वयर सकयल पेमेंटा कडेन जाता. हेणें अंडरस्टँड करून घेवपाक जाय आशिल्लें. तूं घेवन येता सगळ्यांक, ताका मारपाक वयता, ताजे बापायचेर हात तूं उखलिता, ताका सकयल उडयता, घरा ऑफिसान येवन तूं तोडफोड करता, सगळें तूं करून गेलो. वयल्यान तूं आमकांय गाडी मारता म्हणटा कितें? आमी हांगसर काम करपाक आसा. आमी काय तुमचे मदीं कित्याकच ना. आमकां जे ऑथॉरिटी दिल्ली आसा त्या प्रमाणे आमी काम करता. तूं आमकांय गाडी मारता, आमच्या आवय बापा वयल्यान आमकां तूं गाडी मारता. नाका आशिल्ली बुरशी आमी केन्ना आयकुना तेणें गाडी मारली हांगसर आमकां. तेणें मारल्या तें मारल्या. तेजे भायर ते 2 लेडीज आयल्यो, तेंच्यांनी सुद्दां आमकां गाडी मारल्या. आमकां धमकी दिता तुमकां हांगसर कांयच हें करपा दिवपाना, तुमकां सगळें हांगसरल्यान भायर घालतले. हें कितें करना? आमी हांगसर बरे भशेन काम करता. आमच्या सरान सुद्दां आमकां केन्ना काय म्हणूना. बरे भशेन ते आमकां सांबाळटा.
5 वर्सां जाली म्हाका हांगसर हांव काम करता, ताका 8-9 वर्सां जाली. केन्ना ना सरा कडल्यान आमी एक वायट उतर घेवन नकळो आशिल्ली, पूण ह्या बुरशी मनशान आमकां येवन गाळी मारल्या. आमी केन्नाच एक्सपेक्ट करूं ना अशें जातलें म्हणून. इवन आमी जेन्ना पुलीस स्टेशनाचेर गेले, पुलीस आयले, पुलीस स्टेशनार आमी इतलें सांगलें, आमचें कोण आयकून घेयना म्हणल्यार कितें. तुम्ही ऍक्च्युली जेन्ना तुम्ही दुसरी प्रॉपर्टी घेऊन झगडी करता त्या मनशाक तुम्ही इमिजिएटली त्याचेर एक्शन घेवन ताका भितर उडोवपाक जाय आशिल्लो. कित्याक करूं ना. आमी तुमकां सांगता आमचेर गाळी मारल्या, आमकां हें केलां अशें केलां. जाणटेलो तो 75 इयर्साक तूं ताका धुवून सकयल उडयता, हें कितें. मात तरी रिस्पेक्ट दवर. तूं व्हडट्याच्या वांगडा झगडता सगळ्यांक तेजे सिक्युरिटीचेर थापट मारले, ते आमचो दुसरो स्टाफ आहा तेजेर तुवें थापट मारले. कितें आमी इतलें सांगून सुद्दां पुलिसांनी कांय कान मनार पडलेलो कसलो फायदो पुलिसां कडल्यान. आमी कितें एक्सपेक्ट करपाचें. तुमची कंप्लेंट, तुमची सुद्धा कंप्लेंट घेऊन आमची कंप्लेंट आमी ताका सांगलें आमी कंप्लेंट करता, आमी कितें सांगो गांवां नाका म्हणपाक लागलो. सर सांगतलो म्हणपाक लागलो, तुमी वचा म्हणपाक लागलो. कांयच काय एक्शन जावना. आमी चिंतताले एटलिस्ट पुलीस हेजेर इतली जेन्ना अशी इन्सिडंट घडला त्या टायमार पुलिसांनी येवन ताका तेन्ना भितर उडोवपाक जाय आशिल्लो. तुमी कित्याक उडोवना ताका भितर. जो मनीस येवन दुसरी प्रॉपर्टीन येवन तूं झगडी करता, तूं रस्त्यार झगडी करता ती गजाल वेगळी आशिल्ली. तूं ऑफिसान येवन झगडी करता, तोडफोड करता, तांकां मारता, आमकां गाळी सोंवता. आमी जेन्ना इतले पुलिसांक सांगता, आमी CCTV फुटेज आमी एक्चुअली व्हिडिओ रिकॉर्डिंग केला, आमकां व्हिडिओ रिकॉर्डिंग करपाक दिवना तेणें. तरी पूण आमचे कडेन मातशे बारीक बारीक क्लिप आशिल्ले ते आमी पुलिसांक दाखयले. एटलिस्ट ते एक्शनाचेर तुवें ताका भितर उडोवपाचो. म्हणजे हेजे वयल्यान कळटा न्ही लॉ एंड ऑर्डर खंय आसा तो. तो आम्ही थंय पुलीस स्टेशनार बसलेले असताना सुद्धा येऊन तो गाळी मारता. आम्ही पुलिसांक सांगले सर तो आमकां गाळी मारता म्हणून. सर म्हणटा तुम्ही ओगी रावा, तुमकां खबर आसा न्हू तेंची जात कसली ती. म्हळ्यार तुम्ही जाती माती पळोवन हांगसर कंप्लेनी घेतले, हे रॉंग न्हू. आमी आमचेर हें जालां म्हणून आमी विचारपाक येयल्या न्हू तुमकां सर अशें कित्याक करता ते, तुमी भितर उडया तांकां. ना, ती व्हडली व्हडली उलयतात थंय आनी हेणीच वाट लायले म्हणटा, हेणीच सगळे. आनी आमकां थंय तेणी बुरश्यो गाळी मारल्या आनी पुलीस आमकांच ओगी राव म्हणटा. पुलीस काय एक्शन घेवपाक काय एक्शन घेवना. पुलिसाचो कोणाचो तरी तेजे वयरच्यान ताका प्रेशर आसा. तें नांव आतां सद्याक घेना, पण म्हाका खबर आसा कोण आसा. नेक्स्ट राउंडान हांव तेजें नांव सुद्दां घेवपी. आतां हें एक्शन सारकें घेना जाल्यार तेजें नांव हांव क्लियर ओपनली तेजें नांव हांव घालतलो. पुलिसां हुजीर तेणी सराक धमकी दिला. म्हाका थ्रेटन आसा लायफाक, म्हाका म्हाज्या फॅमिलीक म्हाज्या स्टाफाक सगळे लायफाक थ्रेटन आसा. फाल्यां कितें जाता वेर्ना पुलीस स्टेशन विल बी रिस्पॉन्सिबल वॉट एवर द इन्सिडेंट विल हॅपन इन फ्युचर. दीक्षा नाही. तुम्ही टेबलाचेर सगळे म्हणजे च्याचे हे आसा त्या हेजेर धरून ते काच सगळी फोडल्या, खुर्ची सगळे अमके घातला, सगळे तुमकां आमी दाखयला. अशा रितीनी कोणाच्या ऑफिसांनी वचून तेका थ्रेटन करप, तेका मारप, खरें म्हणजे जाल्यार तेजेर इमिजिएटली एक्शन जावपाक जाय आसली. पण तेजेर एक्शन कित्याक जायना, खंयच्या व्हडल्या बापायचो हात आसा कितें कांयच कळना. हांगा जी बायलां हांगासर कामाक येतात ती आपल्या फॅमिली ह्यांचे फॅमिलीची काय न्हू, ती दुसऱ्या फॅमिलीची गोंयान रावतात, सगळे हांगासर हे करतात. घरा कडली 4 उतरां केन्ना घेवना, तांकां हांगासर लोकांक कडसून घेवचे पडटा. पळय जे प्रॉब्लेम पळय आसा आनी म्हाका चड तिडक मारता येते त्या देवाचेर थुकोन गेला. तूं त्या देवाचेर थुकोन गेला. तुका इतलें अक्कल ना, तूं जातीवादी करपाक येयला हांगासर. तुमी अशे मिनिस्टरा वांगडा आमदारा वांगडा फोटो काडटले आनी लोकांक तुमी झेत मारतले. हे आमकां खरें म्हणजे जाल्यार बरें दिसूंक ना. तुमकां दाखयला आमी ते कशा रितीन हें केलां. तुमकां सगळे फुटेज बी दिता आमी. ते मागीर आमचे सकयल तेंच्या ह्या आसा कोण तो वॉचमॅन आसा सेक्युरिटी, तेका बी तो मारून गेलो. अरे हेंचो सगळ्यांचो कितें गुन्यांव, तुका पयशे दिवपी कोण आसा. तुज म्हाका हांवें PIक फोन केलो तेन्ना PIन सांगलें ते ट्रेसपास जावपाक जायना. ट्रेसपास जावपाक केन्ना जायना, तेजे ऑफिसा बरें आहा. पण तूं येवन जेन्ना झगडी करतलो, खोटां मारतलो, तो व्हिडिओ पळया तुमी, खोट बीट मारता ते सगळे करता, अशी मोड तोड करता पयशाक लागून. तुका जर हो पयशे दिना, पुलीस स्टेशन ना थंय, कितले पयशे हांगाचो थंय वचून कंप्लेंट करचे आसले हो आपल्याक पयशे बी दिना म्हणून. आनी दिता आसले अशें आमी कितलेशे केसी पुलीस स्टेशनार व्हरतात आनी सांगतात पुलिसांक की हो पयशे दिना बिना. अशें करूंक जातालें. ही कसली दादागिरी, ही खंयची हे पळयना तुमी. पळय अध्यक्ष पळय आसा पार्टीचो, तेज्या बड्डेक सगळे ना तितले नामवंत गुंड सगळे तेंचे फुटवा. आनी हेकाच लागून हे अशें करून करतात हे लोक आपल्या बड्डेक तेंकां पार्टी बिटी आसता तेन्ना तेंकां हाडटा, तेंच्या वांगडा फोटो काडटात. म्हणजे तेंकां दिसता ते आमच्या वांगडा आसा म्हणून, आनी अशे लोकांचे हाल करतात. सामान्य लोक तेन्ना बिझनेस करता आनी ते बिझनेसाचे लोक आड येता, गुंडाज येता, मारपाक येता.
जाल्यार पुलीस अधिकारीचो रोल कितें आसता तेजे भितर? पळय, पुलिसांनी खरें म्हणजे जाल्यार कायदो हातीन तेंच्यांनी कायदो हातीन घेवन तो हांगासर एखादो खूनूय करून वयतलो आसता. समज ताका मारपाक उखलें अटॅक घेवन जर तो मेल्लो जाल्यार हो तेजेरूच तो मर्डर जाता. म्हणजे अटेम्प्ट टू मर्डर घालपाचें तेच्या तो मुद्दम तसो करपाकूच येयलो. हे तेजेर कायदो खरें म्हणजे जाल्यार ताका ताबडतोब अरेस्ट करूंक जाय आसलो. ते पुलीस स्टेशनार वचोनूय तांकां तो गाळी मारता, तुम लोक दिखाता है, तुमको हे करता. ती बायलां येयली ती कितें करपाक येयली? ते बायलांकूय बी अक्कल म्हणटा ते ना. अरे स्टाफांक गाळी मारपाक पयशे दिवपाचो कोण आसा? स्टाफाचो पेमेंट तुमकां वयता. पात्रांव तूं काम करीत जाल्यार तुका पयशे मेळटले, काम करूंक ना पयशे मेळना. म्हणजे सगळी गुंडाराज करून हांगासर जाल्ला. गोंयांत खरें म्हणत जाल्यार लॉ अँड ऑर्डर सामको कॉलेप्स जाला. ताका कारण आसा. हे लोक आमदार मिनिस्टर हे पळय आसा, हेंच्या वांगडा फोटो काडप, हेंच्या वांगडा झेत मारप, मागीर हेका कोण तो आमचो DYSP आनी SP मागीर PI हेंकां फोन करून सांगा तो म्हाजो मनीस 500 पळय असले करता म्हणून हे पाड पडला. अरे ताका आतां थ्रेटन ताका ताका जितो मारता म्हणून खंय तेजेर गाडी घातली, सगळ्यांक हे करता ते. असल्यान कितें करपाचें? असल्यान खरें म्हणून जाल्यार न्हू रवी नायकान एकदां केल्ले पळय न्हू सगळ्यांक घालून भितर घातलेले अशें हेंकां करूंक जाय न्ही. हेंकां असो कंट्रोलान दवरूंक जाय. हेंचे कडेन जर कंट्रोल जायना जाल्यार मागीर लोक कितें करतले खबर ना. तूं देवाचेर तुकून वयता, तुका लज बिलच्या कितें तरी आसा, तुज्या अल्लाचें कितें लायिल्लें आसतना आमी बेश्टे हे आनी कितें लायलां अशें उमटून उडयलें सुद्दां जाल्यार तुका राग येतलो. तूं कोंकण्याच्या देवाचेर तूं तुकून वयता निर्लज्ज खंयचे कडलो. कितें मान मर्यादा कोणाक हांगासर कांय ना. तांकां पळय हांव हांगासर येयला कारण एकूच, हेंची हे लोक म्हाजे फॅमिली फ्रेंड, तेजी मम्मी बी म्हाजी फॅमिली फ्रेंड आनी हे म्हाका वळखता पयलीं पासून. आनी ताका लागून तेंच्यांनी म्हाका बेश्टो फोन केलो की अशें अशें जालें मॅडम म्हणून. फोन करतकूच हांवें म्हणलें हां कितें जालें काय अजून एक्शन ना. एक्शन जायना कशी. आयतारा 6 तारखेक जाल्ली, आज तारीख कितल्या 9 तारीख आसा. 4 दीस जाले. 4 दीस जावन सुद्दां जर तेचेर काय एक्शन ना फुडें कितें? म्हणजे सामान्य मनशाक आतां कोण कमोवन खाता ताका कमोवन खावपाक दिना तुमी. पंचनामा बी काय करूं ना? कांयच करूं ना. पंचनामा कांयच करूंक ना. आनी पेमेंटाचे जे काय विशय आसा तेणी अजूनय काम कंप्लीट करूंक ना. आमकां पेमेंट दिवपाक काय प्रॉब्लेम ना. आयज सुद्दां हांव दिवपाक रेडी आसा पेमेंट. पूण काम कंप्लीट करना आसतना कसो म्हणून पेमेंट दितलो? हेच्या पयलीं सुद्दां न्ही ताणें जायते फावटी तेंची कामां केल्या. कामां करूंक ना अशें काम तुजें जाल्या उपरांत तुका पयशे बी मेळना. आतां ही दादागिरी कसली? तुका कितें हेच्या पयलीं पयशे मेळोंक नासलेले ते म्हाका सांग. हेच्या पयलीं पयशे मेळ्ळा तुका? आयज पर्यंत म्हाज्या नांवार या म्हाज्या बापायच्या नांवार आयज पर्यंत वेर्ना पुलीस स्टेशनार एक सुद्दां कंप्लेंट पयशेचे कंप्लेंट गोंयांत पयशेचे कंप्लेंट कांयच ना. आमी कोणाचें काम आमी काम पयलीं कंप्लीट करून घेता आनी मागीर पेमेंट दिता. पयलीं 50% पेमेंट दिता आनी बॅलन्स 50 विल बी पेड एट द टायम ऑफ हँड ओवर. हे कामूच कंप्लीट करिना आनी येवन दादागिरी करता. आपूण हें करतलो तें करतलो म्हाजे पयशे दी म्हणून. हें आनी कितें जाल्लें? फोन करून सांगता तूं 2 दिसा भितर पयशे दिना जाल्यार तुका काबार करतलो मारतलो. थ्रेटन आसा म्हाका खरें म्हणून जाल्यार. तुम्ही CCTV फुटेज बी बेंडा पुलिसाक सबमिट केली तुम्ही ती? हय आसा बेंडा पुलीस स्टेशनार आसा. आता ते SP कडे वचपाचे आसा. ते SP सगळे पेपर दाखयले. साऊथ SP कडे वचपाक सगळे इन्फॉर्मेशन दिता आनी SP कितें म्हणटा तो पळयता. आनी कित्याक खरें म्हणजे जाल्यार लिंक करपाकूच जाय. हे अशें जर सोडीत रावले ती बायलां येता एकटी येता स्कुटरीन तांकां खंय तरी मारून उडोवना. तो जाणटेलो मनीस ताका 75 इयर्स ओल्ड ताका थ्रेट आहा. म्हणजे कोणाक ना कोणाक तरी थ्रेट. हे लोक अशे जर गुंडा करतले आनी जर तांकां पुलीस ऑफिसर जावं MLA मिनिस्टर अशे जर सपोर्ट करतले फुडें कितें चल्लां कितें? हे म्हणजे लॉ अँड ऑर्डर कोलॅप्स करपाचो लॉ अँड ऑर्डर कोलॅप्स करपाचें कारण हे मिनिस्टर आनी हे MLA लोक येस झिरो लेवलाचेर काम चल्लां. मडगांव येता वास्को येता तांकां बी मातशें हें आसता. बरें आसा. हय आसा तांकांय. तांकां बी एकठांय सोडपाक आमकां हें दिसता. तुम्ही सिनियर सिटीजन तुमचेर सुद्दां अटॅक केला? हय म्हजेर अटॅक केलाय. 76 इयर्स ओल्ड तो म्हणे तेजेर हात उबारता मारपाक. ताका दुखल्लो उडयलो ताका सकयले आनी कितें चल्लां खबर ना म्हाका. ते 5-6 जाण आशिल्ले. हांव एकटो म्हणून कितें म्हणून करूं शकता? तेजे वांगडा ते रिमेनिंग जे आसले ते कोण गुंडा काय बाउन्सर म्हणून हाडलेले ते अटॅक करपाक? ना ते तेंचे एक तरी भायरचो एक 2-3 मनशां आशिल्लो आनी फॅमिली मेंबर एक आशिल्लो.
तू त्यांच्या फॅमिलीक वळखना आनी त्यांच्या फ्रेंडाकूय वळखना? ना, हांव कोणा वळखना तांकां. पण तो असो बाउन्सर आसतले कितें दिसता तुमकां? स्पॉन्सरूच आसतले न्ही, आमकां अटॅक करपाकूय येयले न्ही, टोटल सेटअप करूनच येयले न्ही. हांव आनी डॅडीच आशिल्लो हांगा तुमच्या कडल्यान पयशे ऑफिसान. रिकवरी करपा खातीर तेंच्यांनी बाउन्सर हाडले आसतलो तशेंच आहा न्ही ते. म्हाका थ्रेटन करता आनी तशेंच म्हणलें न्ही तेणी, तू पयशे दिना जाल्यार तुका आयज हांगा मारून उडयतलो म्हणून. हांव साल्वार ते नाल्यार हांव मरता आशिल्लो ते दीस. चला मॅडम, आतां पयशे रिकवरी करपाक बाउन्सर येवपाक लागले आनी गोंयान ही प्रकरणां वाडत आहा. फाटल्या दिसांनी 70 भागान चलताले, कलंगूट भागान चलताले, आतां वेर्णा भागानूय पावले आनी सच्या भशेन पुलिसांचो सेम रिस्पॉन्स. कितें सांगूंक सोदता? पळय कितें आसा खबर आसा मरे, हेका जबाबदार कोण आसा? 40 जाण बसल्या पळय तेच जबाबदार आसा. कित्याक जेन्ना तेंच्या बर्थडेक तेंकां घेवन फोटो काडटात, तेंच्या वांगडा घेवन भोंवतात, इलेक्शनाक तेंकां घेवन भोंवतात, मागीर आनी आपले मनीस अशें खंय तरी दादागिरी करता, तेंकां दिसता अशें तेंच्यांनी दादागिरी करची आनी मागीर तेंच्यांनी तो फोन करून सांगता ते म्हाज्या मनीसां पळय ह्या पॅचअप कर, एका सांगता तो सेटल कर, कॉम्प्रोमायज कर. प्रत्येक फावटी कॉम्प्रोमायज कर म्हणटा. कितें कॉम्प्रोमायज करपाचें? जितो मारल्या उपरांत तूं कॉम्प्रोमायज तूं जितें करून दिता. कॉम्प्रोमायज करुया, कॉम्प्रोमायज तुका मारता आमी आनी कॉम्प्रोमायज करुया. तू गव्हर्नमेंट ऑफिसर म्हणून तुका मारल्यार तुका कशें दिसतलें? कॉम्प्रोमायज वर्ड कोण यूज करता? तेच न्हू. वेर्णा पोलीस स्टेशनच्यान म्हाका कॉल येयल्लो 2-3 फावटी की कॉम्प्रोमायज कर. हांवें सांगलें ना म्हणलें, म्हाज्या ऑफिसान येवन नांव घेवपाक मातसो जावं नांव घेवं त्यातलें कांय नाका. कोणी तरी थंयसर सांगलें ताका की कॉम्प्रोमायज कर म्हणून. कॉम्प्रोमायजाचो प्रश्न कित्याक म्हाका सांगा. तुम्ही अशें थ्रेटन करतले आनी सगळे जातकूच तुम्ही म्हणटले ना सगळ्या कडेन आज तेच जाल्यार दादागिरी. ते पुजा शर्माचे पळयना तुमी आसोळणा कितें केले ते सगळे बॉन्सरांक व्हेले, सगळे डाडा करून घर मारले आनी आतां पळय कितें जाता सगळे पॉक करून दवरता. हा तुमीच ऑफिसर न्हू ते सस्पेंड जाले ते 3 जाण. हे तुमी आनी असले करपाक जाता? तुम्ही तरी कित्याक हे पुलीस डिपार्टमेंट तरी कित्याक हे सगळे असले करता म्हणून म्हाका काय कळना. अरे फाल्यां शेवटी तांकां आमदारांक लोक गाळी मारचे ना, तुमच्या भुरग्या बाळांक लोक गाळी मारता ते पळया न्हू. ते पुलीस काय करना, पुलीस काय करना. वेर्णा पोलीस स्टेशनार प्रेशर आसा असो हायर ऑथॉरिटीचो पोलीसवाल्याचो म्हणजे खून बीन करूनी जावनी प्रेशर आसा. तेका लागून वेर्णा पोलीस स्टेशन वाले काय करना एक्शन. तुमचो आतां डिमांड कितें आसा? डिमांड म्हाका म्हाजे जे काय लॉसीस आहा ते म्हाका एक तरी म्हाजे लॉसीस आहा ते म्हाका मेळपा जाय आनी प्लस हेजे वयर एक्शन घेवपा जाय. कितें आहा ते फाल्यां कोणाचे वयर कितें वचून खंय कितें करपा जाता आनी लॉ एंड ऑर्डर कितें आसा ही. म्हाका मारून वयतलो, हांव एकटो चेडो आसा तेजो, म्हाका फाल्यां मारून उडयता जाल्यार आनी तेका उरलो कोण? मम्मी आनी डॅडी. तुम्ही फर्स्ट कंप्लेंट केन्ना दिली? हांवें 30 जुलयान दिल्लो. जुलय 30 दिलो. 29 रातचो म्हाका फोन येयल्लो हेजो रतन 10:30-11 सुमार. तेन्ना एक्शन घेवंक नासली? काय घेवंक ना ताणी, काय घेवंक ना. 3-4 कंप्लेनी जाले. तुम्ही चिता 3-4 त्या मनशाचेर कंप्लेंट जाता आणि तेचेर कांयच जायना आनी मागीर शेवटी कॉम्प्रोमायज करता. येदे व्हडले सगळे तोडफोड केल्या उपरांत म्हणजे आनी कितें म्हणपाचें आसा? असल्यांनी हांकां खरीच हे बायलां जी येता हांगासर ऑफिसान काम करपाक तो येता तो तरी कारीन येता, ती बाबडी स्कुटरीन येता. जिवाक धोका आसा तेंच्या. कितेंय करीत थ्रेट करून तांकां त्रास करपाक लागून कितेंय करूंक शकता तो. जो देवाचेर चुकून गेला तेची आनी कितें अपेक्षा करपाची? तेजेर सायमल्टेनियस देवाचेर चुकून गेला तेजेर कंप्लेंट करतले. तेंच्यांनी करून केलें तेंच्यांनी सगळें. केलें आमी. ओके थँक्यू.